एक आमगे तेगे बंगले आसोन भायर सोला तेगे बंगलो चोयन आनी ही पास डिसायड आम येताय म्हणल्यार he got the message. We told him that let me talk to him, तूं कित्याक येयला, भाट घेवपा येयला, कितें करपा येयला काय म्हूण. बट तो एश गेलो, तो मनीस सेक्युरिटी ताका सांगोंक गेल्लो की गांवचो एमएलए येयलो आहा आनी they want to have a word with you. He did not come back and he told his entire three vehicles to come. आतां म्हाका दिसता ते तेजसोन खूंय दालमियाको गेले या खूंय गेले ते खबर ना, and he did not come back. So this shows that something is cooking here. आनी तेगे दीस आज बॅड, तेगे दीस बॅड कित्याक ते हांव हिंगा आसलो. R K Singh, power minister बीजेपीचो, ex power minister of Delhi, why have you come here? Are you going to buy this property? Do you म्हणे कित्याक आयिल्लो तूं खबर मेळटाय म्हणून आपल्या आतांय म्हणाका आपल्याक कांय खबर ना. ही उतरां तुगे तोंडान तो सार चालतें जालें हेजेर तेश म्हणाका. So something is cooking and it is a fear. आयचो हे गरमी आमी आहाय, हें तर इतलें वेजिटेशन काबार जालें. म्हाका दिसता आमकां एक उदका उदका थेंब्या देखून आमकां पातशें काडचो पडटलो. आज पास आसपाना हें वेजिटेशन गेलें, हें सँड ड्यून गेलें जाल्यार ही ड्राय एरिया डेजर्ट टायप जातलें. पयशे आसतले गांवच्या लोकां कडेन, सगल्यां कडेन, सरपंचा कडेन, कोणा कडेच, पूण उगडास तर आमकां आमकां एक बरें जिवीत मेळपाना. एक दुयेंस पिडा वयर सरतली. पयलीं हांव मागोता, ही गांवांत जी पिडा आहा, कोण एक पिडा जालो मनीस आहा, हें सगलें हुपोवपा दिता, त्या पिडाक एक टॅबलेट दिस पडटली.